सगळीं बी रावया. Solo ao pois kela ata tori lagi sorda pat kavato saityo sala ata tori portoneta. तुमकां सगळ्यांक हे पवित्र मिसाचे भेटेन माया मोगाचो येवकार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू तुकांनी म्हाका आमच्या दिसा दिसपट्टो खरीच उखलून ताचो पाटलाव करूंक उलो मारता. तर जिविताच्या कोश्टाक फुडो पावल मारूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना तुकांनी म्हाका गोठायेन करपा फावो कर म्हूण मागुया. आनी जायते पावटी जिवितांत उपरासतात त्या प्रश्नाक आमी फुडो करूंक ना. पावलां मारूंक नासल्यांनी सगळ्या लांदूड पातकाची दूख धरून बोगसणी मागुया. हांव पातकी सोद पडवेतार ते भाग आनी तुमकां सगळ्या उजळणी सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारण बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. अमजो अपराध अमजो अपराध अमजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सुद्दां संकवार मुरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करातून प्रार्थना मागता. सोद पुडवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. ह्याचे पवित्र मिसाची बेड आमी भेटयता. ओर्साचो उगडास करून एना मारिया कुलासो हे आमचे भयणीक सर्गींचे सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा आमी करूंक जाय ते दर एक काम तूंच आमच्या मनान घालताय आनी ते करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बळान ते शेवटाक पावयताय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता निराजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. दुसरे समोतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइसेस आपले पोचे कोडे अशें उलयलो. पोले आयज जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दोखोल केल्यांत. सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो आज्ञा हांवें तुमकां आयज दिल्यात. ते जर तुमी पाळशात, जर तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करून ताच्या वाटांनी चलशात, तर ताच्यो आज्ञा कायदे आनी नेम पाळशात, तर तुमी जियेतल्यात आनी तुमची सोंसत वाडटली. आनी तुमी भितर सरून तुमच्या ताब्यान करतल्यात त्या देसांत सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुमचें काळीज पयस खोट सोडून वचत जाल्यार, तुमी आयकना जाशात जाल्यार, बुलोवणूच्या फासाक सांपडून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार,
आनी ताची पुजा कोशात जाल्यार आयज हांव तुमकां सांगतां, तुमी सगळीं भोगसणे नासतना मरतलीं. जोर्दान नद उतरून तुमी भितर सरतल्यात आनी आपल्या ताब्यान करतल्यात त्या देसांत तुमी चड काळ रावूंक पावची नात. आयज स्वर्गाक आनी संवसाराक तुमचे विरुद्ध गवाय दिवंक हांव उलो करतां. जिवीत वो मरण, आशिर्वाद वो शिराप तुमच्या मुखार हांव घालतां. तर जिवीत विचून काडात आनी अशें तुमी आनी तुमची संसद सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मोगान ताच्यो आज्ञा पाळून आनी ताकाच चिटकून जियेतल्यात. कित्याक हातून आटापलोलें आसा तुमचें जिवीत. आयज जो दीस सर्वेस्परा देवान तुमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक तुमी जिवच्याक बासायलोलो, त्या देसांत तुमच्या लांब आव हातूंच आसापलोलें आसा. देवाचें उतर हें देवाचे वडकर. आमचो जबाब सावंडी, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. आनीकदा म्हणया, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. जो मनीस नोश्टांची बूद घेवन चलोना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी वो धर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष. दिसरात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. वावत्या वालाचे देगे लायलोल्या रुखा खाला पोरमणे जातात फळां आनी कधीच बावून पडनात ताची पानां. असल्या रुखा बरी तो मनीस, सगल्यो ताच्यो कोन्यो सुफल. जबाब, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. पूण नुस्त्या मनशांचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय. ते कोण जाणोय, वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नोश्ट्यांची वाट निसणटणांक पावयता. जबाब, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. उदकाराक उबी रावया. जिवीत बोदलात म्हणटा सर्वेस्पर, स्वर्गीचें राज लागीं पावलां. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मनशाच्या पुतान जाय ते सोसूंक जाय. जाणट्यांनी, याज्ञिकाच्या वडिलांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताका भायर रावंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. मागीर ताणें सगळ्या लागीं उलोवन म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. दिसाच्या दिसा आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती होगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत होगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. म्हणटोच आख्खो संवसार जोडीत आनी आपलोच इबाड वो आपणाचेंच घोट्टान करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वगाने तुका क्रिस्त. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबा बुड्यानो, प्राचीत काळांत आमी भितर सरल्या आनी हो प्राचीत काळ कुरपेचो काळ. आयच्या स्तोत्रांत, आयच्या उद्गारांत आमी आयकलां, जिवीत बदलात म्हणटा सर्वेस्पर, स्वर्गीचें राज लागीं पावला. जिवीत बदलात.
टू चेंज लायफ म्हणटाना फ्रॉम बॅड टू गुड अशें आमच्या मनांत येता. पूण कसलें जिवीत? बरीं मनशां आमी बॅड टू गुड म्हणटाना बरीं मनशां आमी वी आर गुड पीपल. वय आमी सगळीं बरीं मनशां, कित्याक आमचो रचणार देव आनी जें देवान रचलां तें सगळें बरें. पूण जिविताची यात्रा थाणटना आमी ओस्कोत आनी ओस्कोतायेन जायते फावटी नेणारपणान आमी चुकी आदारता. देखीक म्हणुया मोबायल वायट न्हय, पूण मोबायल जेन्ना आमी एडिक्टेड जाता, चड मोबायल वापरूंक लागता, मनशांक आमी पयस दवरता, फकत हांव आनी मुगे मोबायल. जेन्ना आमी एडिक्टेड जाता तेन्ना वायट. आनी जायते फावटी कळो नासतना वेगवेगळे परिस्थितीर तुजे आनी म्हजें जिवीत हे भाशेन जाला. ह्या खातीर आमी जागृत रावंक गरज. 40 दीस तुका आनी म्हाका पवित्र सभा फावो करता, जाचे वरवीं आमचें आनी आमचें जिवीत बदलूंक येता. वी कॅन से नो. आनी ह्या खातीर आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां एक आमंत्रण दिता. संवसारी वाटेन तूं खंय कचेरीन वावर करूंक फुडें पावल मारतना आमकां वर्तमानपत्रार जायराती एडवर्टिजमेंट मेवता. आनी जायते फावटी ते जायरातीन अशें आसता, तूं म्हजे बरोबर वावर केल्यार, म्हजे कंपनीन वावर केल्यार तुका अमकोच पगार, अमकोच बोनस, मागीर हे त्यो सगळ्यो सवलत्यो बऱ्यो वस्तू सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां एक जायराती दिता, एक एडवर्टिजमेंट. आनी कसलो एडवर्टिजमेंट तो? कोणाक म्हजो पाटलाव करपाची खुशी आसा जायत, म्हणल्यार आपणाचो पाटलाव करूंक. आनी हो पाटलाव म्हणटाना उद्गारांत सर्गेचें राज विस्तारूंक, आमचें मोदें तो बांदून हाडूंक. कोणाक म्हजो पाटलाव करपाची खुशी आसा जायत जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करचो. टू डिनाय हिमसेल्फ, टू से नो टू हिमसेल्फ. आपणाकूच पाट करचो. दिसाचो दिसपट्याचो कुरीस उखलचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. 3 वस्तू. टू डिनाय वन सेल्फ. आनी हे 40 दीस आमकां तेच करूंक उलो मारता. टू से नो. जायते वस्तूंक आमी गुलाम जाल्या, त्या वस्तूंक आमी ना म्हणूंक. आमच्या दिसपटो कुरीस गोश्टाक आडकोळीक फुडो करूंक, फुडें वचूंक आनी जेजूचोच पाटलाव करूंक. आनी अशें म्हणटाना जेजूच्याच जिवितांत हें घडलोलें आमी पळयता. जेजू देव जावनी मनशां सम घेवन हें धर्तुरीर आयलो. डिनायड हिमसेल्फ. जेजून बापाची खुशी पाळली आनी आपलो कुरीस उखलून कालवार दोंगरार गेलो. आयच्या शुभ वर्तमानाचो एकूच संदेश तुका आनी म्हाका जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करूंक. आनी जाल्यार पयल्या वाचपान दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकाचो बरयणार आमकां सांगता, देवाची आज्ञा पाळ, समर्थ पाळ. आनी जेन्ना हें सगळें तूं पाळटलोय तेन्ना देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. हे पवित्र मिसाची बेडीन वांटो घेतना देवान तुका आनी म्हाका जिवीत दिला आनी हें जिवीत जियोंक अदीक आनी अदीक आपली कृपा आनी आसणे फावो करता. अदीक आनी अदीक देवाच्या आदारान कृपेन आमचें जिवीत ह्या प्राचीत काळान जायते बरेपणांनी भरूंक मागुया.
म्हज्या बाबा भणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पुडवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या ताल्लं बलिदान आपल्या मनाकाय मिमीक आमच्या नाक्या पोलसुबेच्या देवाक सोबीसपूर मानून घेवंक. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुजे पवित्र वेदीचेर भेटूंक आमी हाडल्यान त्या दानांचेर प्रसून जावन तुजी दोळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमकां बोगसणी मेळूं आनी तुज्या नांवाची मोहिमा वाडूं. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. हुयोश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोरूप काळी आनी सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंदावण्यो दामावन तुजी चाकरी करूंक निर्बळी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सोरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सोरोना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुता भोगता सांगाती तुजी स्तुती करूंक निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. Sorvespor Sorgani Sansar Bola Tuja Voibova Sorgi Tuka Soy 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 Sorvespora Cena Havi Yeta taka soy soy, sorgi tuka soy soy, soy soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर ममी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयातनांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणी कोराराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट परगोवया. Gesù ci consola, Gesù नव्याने तलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रगो सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेबोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिकीय वर्गा बराबर तिका प्रितमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकोनी एनाची काकलूत कर. तिका संवसारांतली विनापून वेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्त्र मेल्यांत ती आमच्या बाबाबण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टा गोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडझडीत तुमकां मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर ममी मागता. आंकुवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पुती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दोन मुतां भाग्यवन तुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ती
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोडपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या हा सासना जेजूचो पाटलाव करूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान तुका आनी म्हाका करपा मागुया आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टोल्यांक बक्षिसांव तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिनाका पूण देखील आमकां निवार सोर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्क आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवरशें नवतरेकतांव तर आमकां तुजी दार काकृतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजकोटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोदूंतांक म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपोर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी आमच्या दिसाचो कुरीस उखलून जेजूचो पाटलाव करूंक हो पळय सोमी जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका आपल्याच मांस आनी रोगत दिता बाबार्थान सोम्या घेता ती सगळीं सुभागी सोम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे कास्तरान म्हाका भलायकी मेळटली तुझेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोल्यान बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या हुंड्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवासता ओरोण्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकातिका तुजेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोल्यान बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या हुंड्या उरून आसाय दोंगरा सोड्यार जेजू आमची शुपान स्विचा आमची निर्भय असो कुडी जेजू आमचे जिवीत सासणी तुजेच पाटल्यान येता जेजू आमच्या गोल्यान बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या हुंड्या
जेजू आमच्या कुल्या बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उड्याक सांजचो एक वोट पडटा तुटून जेजू नव्यान तोरता पातून सांजच्या काळजाक उंचा बोडाय जेजू हाडटा शांती संस्कार प्रार्थया देवा आमच्या मुगाळ बापा तुज्या हातांतले सुरगींचे देणे उपकारी काळजान आमी आतां घेतला ताचे वरवीं पातकांचे बोगसणे आमकां मेळूं आनी सासणाचें सूख आमी जोडूंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन कांय कळोवण्यो आमची मांडावळ एसओपी आमी सांबाळीत रावया कॉर्डिनेटर्स आनी व्हॉलेंटियर्स हांचे आमी उपकार आठयता ह्या आयताराक पयल्या कम्युनाच्या भुरग्यांक दोतोन 9 वाजता सरकाराच्या आनी पवित्र सभेच्या हुकुमा प्रमाणे आतां मोरनाक घरांत पयले स्थान करूंक वचूं येता तशेंच पन्नास सुमार लोक मोरनाक येवं येता पूण सगळे एसओपी सांबाळपाची गरज येता त्या आयताराक फेब्रुवारी 21 बाबार्थाची यात्रा वॉकिंग पिलग्रिमेज एके फिरगोचेंतले ते एक जाण वचपाचे सांकवाळ दुसऱ्यांनी आपले इगोचेंत मिसाक येतना त्या दिसा सायकली मोटरसायकली वा मोटरां सोडची आनी चलोवंक लागचे प्राचिताच्या मनांत जेजू भाशेन चलून मिसाक येवचे आनी चलून परत वचचे मिसाक येनात तांणी घरांत प्राचीत करून एकवट मोग वचयचो आमचे प्रायमरी स्कूल बिल्डींग खूब वर्साचें जावन मोडून पावला कितलेच फावट पार्ट्स मारून सारकें केलां तें मोडून नव्यान बांदिना जाल्यार कोणाचेर पडून ओपचूंक जायत म्हूण भिरांत आसा देव बरें करूं सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सव्यास आनी सोड पुडवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन आमच्या खुर्साक वेंग मारून जेजूचो पाटलाव करूंक क्रिस्ताच्याच नांवान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जेजूचेर विस्वास देवता ती सोगली सदांकाळ जिवीत सदांकाळ बागी जेजूचेर विस्वास देवता ती सोगली सदांकाळ जिवीत सदांकाळ बागी पातकाची माफी मरणांतली सुटका सासणाचे जिवीत बसायता जेजू सोताचे उतर तोच पुनर्जिवीत सोताचे